सगळ्यांक टिकटॉक कार्यावळीत येवकार सरकार सीएम मुख्यमंत्र्यान पयरूच कॉर्पोरेशनां वाटली जे एमएलएज विदाउट एनी कॉर्पोरेशन आसले तांकां आनी ते वाडटा आसतना जे वजनदार अशे कॉर्पोरेशन आसले ते मायकल लोबोक दिले आनी तेणी आयजूच त्या कॉर्पोरेशनाचो चार्ज घेतला. सो तेजे प्लॅन्स कितें आहा, कितें ते कॉर्पोरेशनाक घेवन फुडले जे टायम 1.5 वर्साचो मेळटा कितें करपाक सोदता ते जाणून घेवपाक आमी मायकल बाबा कडेन आयला. मायकल बाब, वेलकम तुमकां शोचेर. आमी चिंतताले की तुमकां केन्ना तरी मिनिस्ट्री मेळपाक जाय, बट यू सेटल डावन ऑन कॉर्पोरेशन, अशें कितें जालें? ना, ह्या टर्मान मिनिस्ट्री शक्य नासली हे आमी पयलेसून जाण आसले. तितून कंडिशन आसले मिनिस्ट्रीचे आमच्या इश्ट आमचो जो सिनियर आहा अलेक्स सिक्वेराक ते एकूच आसले. आमी सारखे मनानसून धरून आसले की मिनिस्ट्री ना म्हणून 5 वर्सां फुडले कितें ते नेक्स्ट टर्माक पळोवया. लोक निवडून हाडले जाल्यार नेक्स्ट टर्माक आमी आसतले. सो ह्या टर्मान कितें तरी आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी, शिवोलेम कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी बार्देजान आनी कितें कामां जावची अशें आमचे मनान आसलें. तितून एक बरें कॉर्पोरेशन निमणें इन द लास्ट फेज, म्हणजे लास्ट 1 year एंड ऑफ द टर्म कसो जाला 12 months. सीएमाक रिक्वेस्ट आनी कन्विन्स हे दोनूय वस्ताची गरज आहा की आमच्या बार्देजान निग्लेक्ट जाल्ले आहा. आता बार्देज म्हणटकच आमचे सगळो आख्खो कोस्टल बेल्ट येता, म्हणजे शिकेरेसून बागा आनी बागासून रायट अप टू यू कॅन से वागातोर शापोरा अप टू शिवोलीम एंड ही आमची एरिया. आनी तशीच फुडें आमचे बाबजीत जो आमदार आहा तेजी एरिया. सो ह्या कोस्टल बेल्टाक कितें तरी इन्फ्रास्ट्रक्चर बरो जावचो हे सगळ्यांची अपेक्षा आहा. आमचीच न्हू, प्रत्येक जो ट्युरिस्ट गोंयान येता आनी तो एवरी 3 months or 6 months येता तेका जाय की आमकां बरे रस्ते आसचे, आमकां बऱ्यो लायट्स आसच्यो, फुटपाथ बरे आसच्यो चलपाक. सो नेचर्स कॉल येयलो जाल्यार टॉयलेट आसचे वेगवेगळ्या जाग्याचेर. आनी हे कॉर्पोरेशन तुमची विश पूर्ण करपाक शकता, हे करूंक शकता. आनी तितून आमी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक सांगून हे बारीक जे वस्तू जायो गरजेच्यो आहा ह्यो पूर्ण करून दिवपा खातीर आमकां कसो तेजो हेल्प मेळटलो चीफ मिनिस्टराचो. कित्याक फायनान्स मिनिस्टरचो तेणें एक हॉलिस्टीक एप्रोच दिवपाची गरज आहा ह्या इंडस्ट्रीक. आनी ट्युरिजम इंडस्ट्री गोंयान सगळे म्हणटा वाडटा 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 वाडटा. संख्या इज नॉट द इंडस्ट्री. संख्या दाखयल्यार इंडस्ट्री न्हूय. संख्या कोणूय दाखोवंक शकता. आनी संख्या येयली म्हणून आमचे जे लोकल लोक ह्या इंडस्ट्रीचेर डिपेंड आहात इंडस्ट्रीची ग्रोथ जाता तशी ना, कांयच ना. तुमी खंयसरूय वचून पळया, गेस्ट हावसां जी आहा ती खाली आहा. लोकल जी रेंट कॉटेज, रेंट विला, रेंट अपार्टमेंट जे आहा ते खाली आहा. 5 स्टार हॉटेलां फाटल्या दिसांनी खाली आसली. आतां फ्रायडे सॅटर्डे संडे मातशी ह्या दिसांनी फूल दिसता आमकां. म्हणजे तितकेच दिसांक ती 2च दिसांक सॅटर्डे संडे. फ्रायडे पासून ऑक्युपन्सी जी असता ती 30-40%. आता खंयच्या हॉटेलान जर तर एक ग्रुप येयलो फॉर अ वेडिंग तेन्ना एक 3 दीस फूल आसता, म्हणजे मोदेकात बसून आहा. सो इंडस्ट्री जी ही म्हाका दिसता खंय तरी फुडें वचपाची गरज आहा. फुडें वयतना ह्या इंडस्ट्रीन इन्फ्रास्ट्रक्चर येवपाची गरज आहा. सो tourism department has done earlier under Swadesh Darshan scheme खूप इन्फ्रास्ट्रक्चर केला. वॉच इन्फ्रास्ट्रक्चर आयज मातसो मेंटेन ना, म्हणजे 12 वर्सां जाली. सो हो ट्युरिजम डिपार्टमेंटान घेवपाची गरज आहा. हो ट्युरिजम डिपार्टमेंटान आमकां सांगपाची गरज आहा GSITC म्हणजे चकचकीत करून दिया. पूण तो दिताना जो मनीस घेता रेंटाक तेणें असो घेवप ना की आपल्याक फुकटचो मेवला, दोतीक मेवला आनी आपूण हेजेर पयशे करतलो. तितून क्लेनलीनस हे आसपाची गरज आहा. फाटल्या दिसांनी मुख्यमंत्र्यान आपूण पर्सनली फोटोग्राफर धाडून फोटो हाडले. प्रत्येक इन्फ्रास्ट्रक्चर आमचो खंय तरी निग्लेक्टेड आसलो. त्या खातीर पंचायतींक रिस्पॉन्सिबिलिटी दिवपाची गरज आहा. लायक प्रॉमिनाद ऑफ कलंगूट, प्रॉमिनाद ऑफ बागा. एक बरी गजाल रोहन खंवटे ट्युरिजम मिनिस्टरान केल्या की आमकां NOC दिली. प्रॉमिनाद बागा टू बी मेंटेन्ड बाय विलेज पंचायत कलंगूट. व्हेरी गुड. टॉयलेट ब्लॉक ऑफ कांदोलीम बीच टू बी मेंटेन्ड बाय विलेज पंचायत कांदोलीम. हे तेणें 3 वर्सांनी रियलायज केले की जे ट्युरिजम डिपार्टमेंटान आदी तेच्या काळान न्हू तेजे पयलीं
जे कॉन्ट्रॅक्टर नेमलेले टॉयलेट मेंटेन करपाक आनी टॉयलेट फॅसिलिटी ट्युरिस्टांक आनी लोकलांक दिवपाक तेंचे कडेन मेंटेन जावपाक जावंक ना. आनी जे प्रॉमिनात दिल्ले हे कोणाक दिल्ले, कोण गोंया भायले लोक जे आहा, बागा प्रॉमिनात, कलंगूट प्रॉमिनात, हे जे रेंटाक दिल्ले, लिजार दिल्ले, ते मेंटेन कांयच करिना, तेजो पेंट पासून मारिना, ते टॉयलेट इज इन डिलॅपिडेटेड कंडिशन. अशें ह्या परिस्थितीन जेन्ना मुख्यमंत्र्यान मंत्र्याचे नदरेक हाडलं, हे फोटोग्राफ आपल्या फोटोग्राफरान हाडल्या, हेचेर तूं डिसिजन घेता, आनी ताबडतोब डिसिजन घेतलें. ते कोणे तरी कोर्टान पासून केस घातली, हायकोर्टान वचून गव्हर्मेंटान सांगले की दीज आर इन बॅड कंडिशन. सो ह्या हितून GSIDC भितर येवंक शकता. हितून म्हापशेचे आमदाराक घेवन आमी म्हापसा निवळ करूंक शकता, तितून बरें काम करूंक शकता. म्हणजे आमदाराक आनी ते जे कावन्सिल जे आहा तांकां कॉन्फिडन्सान घेवन, म्हणजे हांव कितें म्हणूंक सोदता की एक इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार केलो म्हणून जायना. इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार केले उपरांत तेजे मेंटेनन्स करप. आता हेच पार्क पळय, आमी पार्क इनॉग्रेट केल्यार आता 2 वर्सां जालीं. पार्क आयज बसून मेंटेन्ड आहा. कित्याक मेंटेन आहा? हिंगा मनीस आहा कामाक, हे गार्डन क्लीन करपाक, गार्डन उदक घालपाक. पावसान गरज ना, पण गिमान उदक घालूंक जाय. हे सगळे जे पार्काचे वस्तू आहा तेका पेंट मारपाक जाय एवरी इयर, मातशें टचअप दिवपाक जाय, तेका पेंट मारूंक जाय, तेका क्लिनिनेस, तेका सगळे भाशेचे मेंटेनन्स आहा. आता माडांनी इतले ट्युरिस्ट येता, जर तर आमी अशेंच सोडलेले जाल्यार ट्युरिस्ट आनीक 2 म्हयन्यांनी येवचे नासले. ते कोकोनट ट्री आहा तेका मेंटेन करूंक जाय, तेका ग्रीन उरपा खातीर तेका आमचे ट्रिटेड वॉटर ऑफ STP हाडून घालूंक जाय, प्लस तेका बरें उदक घालूंक जाय. मैकल बाब, तुवें एक्चुअली GSIDC न्हू सेटअप केल्ली मोठे मोठे प्रोजेक्ट घेवपाक, स्टेट ऑफ द आर्ट प्रोजेक्ट ते घेतले म्हणून. पण तुम्ही जेन्ना चार्ज घेता तुम्ही डायरेक्ट बेज कॉजाचेर येयले की हांगासर मेंटेनन्स जाय, बेजीक एम्युनिटीज जाग्यार हाडपाक जाय. GSIDCचो रोलूच तुम्ही चेंज करून उडयलो. GSIDCचो रोल असोच न्हू की तूं बरो व्हडलो कितें ती इमारत बांद. आता तुका हांव एग्जाम्पल दिता. GSIDC बिल्ड डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल म्हापसा, तेजे मॉर्ग आयज चलना. आयज मॉर्ग जे आहा GSIDC डिपार्टमेंट चलोवंक शकना. हय, त्या खातीर हो AMC एन्युअल मेंटेनन्स कॉन्ट्रॅक्ट GSIDC कडेच आसपाक जाय. स्पेशली मॉर्ग असली जी गजाल आहा, मॉर्ग म्हणटा पळय ते आमचे मॉर्ग इन GMC कॉलेज, तेजो AMC जो आहा हो कोणे तरी डिपार्टमेंट, कित्याक फाल्यां जर तर तूं आमी हेल्थाक सांगले, हेल्थ म्हणटा आमचे कडेन बजेट ना. सो GSIDC कॅन इमिडिएटली वर्क ऑन दॅट AMC एंड पे द मनी डायरेक्टली. तुम्ही हेल्थाचेर खूप फोकस केलो, प्रायमरी हेल्थ सेंटर. हांवें कित्याक सांगलें तुका, आता GSIDC इज बिल्डिंग प्रायमरी हेल्थ सेंटर कांदोलीम. हो बांदलो म्हणून जायना न्हू, तेका मेंटेन करपाची गरज आहा. आमचो हेल्थ मिनिस्टर बरें काम करता एज फार एज क्लिनलीनेस. तेणें ते बरें कोणाक टेंडर दिला, काम दिला, ते क्लीन आहा. आयज GMC इज व्हेरी व्हेरी क्लीन. यू सी GMC 5 years back and you see GMC today. Before minister could take charge, आमचो विश्वजीत राणे, you see GMC then and you see GMC today. पण हे जे आता मोठो जो इन्फ्रास्ट्रक्चर आहा भितर, आता मॉर्ग 25 मॉर्ग आहा म्हापशा, तितूंतली 3च चलता वा 4 चलता, 21 चलना. सो म्हाका केन्ना कळलें, आमचीच जेन्ना मामी भायर पडली तेन्ना तिका व्हरून पणजे दवरची पडली आमकां इन द मॉर्ग. सो आमकां बार्देसचे लोकांक वा नॉर्थ गोवाचे पेडण्याचे लोकांक जे आमकां मॉर्ग लागीं आहा म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान, ते बंद पडला. आनी बंद पडल्यार खंय 1 वर्सा वयर जालो, हे आयज आमकां कळोन येयलें. सो हे सगळे बारीक गजाली उलयता हांव. आतां बारीक मनशाक लागता त्यो गजाली. व्हडलो इन्फ्रास्ट्रक्चर GSIDC चालूच आहा. रवींद्र भवन बांद, आनी कितें ब्रिज बांद, अटल सेतू बांदलो, आनी कितें हें बांदलें, ही इमारत बांदली, ती इमारत बांदली, ते CHC बांदले, ते PHC बांदले, बांदल्यान सोडले आनी बांदले आनी हँड ओव्हर दिले. पूण बांदले आनी हँड ओव्हर दिले आनी तेजे मेंटेनन्स जायना. हेचेर आयज हांवें मेंटेनन्स जायना ते बांदून फायदो ना, लोकांक वापरपाक मेळचे ना. चिंता व्यक्त करपाची गरज आहा. हितून हांवें सांगलें तुमकां की हितून खुबश्यो गजाली करपाक जाता. आनी फायनान्शियली हाव GSIDC कॅन बी इंडिपेंडंट, तेचेरूय विचार करपाची गरज आहा. मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवन हांव वेदर वी कॅन बीड फॉर द टेंडर्स आउटसायड द स्टेट.
आता आउटसाइड द स्टेट ऑफ गोवा कम्प्लीट कमर्शियल टाइप असपाक कमर्शियल आमचे कडेन पयशे आसतले न्हू, आमचे कडेन पयशे असले जाल्यार सरकारा कडेन मागपाची गरज ना. तुम्ही दुसऱ्या स्टेटीन वचून सुद्धा प्रोजेक्ट उबारूंक आमी शकता. हे आमचे कडेन कॅपॅसिटी, आमचे कडेन इतले जनरल मॅनेजर्स आहा, आमचे कडेन इतले फायनान्स डिपार्टमेंटाचे मनीस काम करता, आमचे कडेन आर्किटेक्ट्स आहा, आमचे कडेन इंजिनियर्स आहा, क्वालिफाईड आर्किटेक्ट्स, क्वालिफाईड इंजिनियर्स, वी हॅव कन्सल्टंट्स ऑन बोर्ड. सो आमी खंयचेय काम करून ते काम घेवन आमी एक्झिक्यूट करूंक शकता. आमचे कडेन पॅनल ऑफ कन्सल्टंट्स जे आहा आनी जे टेंडर प्रोसेस आसतलो ते करून आमी ती इमारत बरी बांदूंक शकता. म्हणजे क्वालिटी प्रोडक्ट, क्वालिटी यू कॅन सी विथ GSIDC. These works I have carried out in my constituency about 30, 35, 40 crores. तेन्ना 2012 मनोहर पर्रीकर जेन्ना चेअरमॅन आसलो GSIDC, तेणे आमकां ही कामां जी दिली, नागवा टू कलंगूट, नागवा टू आरपोरा, आरपोरा टू बागा, हो रोड जो 12 मिटराचो रुंदीकरण केलें आमी आनी काम हेजेर फुटपाथीचें काम केलें. तेन्नाचे रोड आयज पासून एक्झॅक्टली आयज 14 वर्सां कंप्लीट जाता. ते रोड कांयच जावंक ना. आता तेका हॉटमिक्स घालता आमी. तुमचे ते बी जाल्यार फोडल्या म्हणून तेका स्वताचे अशे बजेट ना, जितले बजेट फायनान्स दितले जितले तेजेर चलपाचे. सो तुम्ही कितें प्लॅन केल्यार तुमकां ते तितले पयशे मेळपाक जाय. हय, ते अरावंड 300 crores सुमार आमचो बजेट आसता. बट तेचे भायर आमी इंडिव्हिज्युअल जो तर कॉन्ट्रॅक्ट घेत, काम घेत independently, GSIDC has taken this particular job to build. So if we bid for that tender, even within the state and outside the state, we are the You will earn money. We will get money in our coffers, ते तुम्ही हांगासर and we स्टेटीन can execute that work and earn some profit. ओके. सो गव्हर्नमेंटाक प्रॉफिट करून दिवप हे इम्पॉर्टंट आहा. ते पयशे आनीक खंय घालूंक जाता हे इम्पॉर्टंट पण ते आसा. पॉसिबल आहा तेजे रुल्सा भितर या रुल्सा भितर आहा न्हू. वी आर कंपनी न्हू. कंपनी. हय, सो इट इज अ गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा अंडरटेकिंग, बट इट इज अ कंपनी अँड विदिन द बायलॉज ऑफ द कंपनी वी कॅन बीड एनीवेअर इन इंडिया. सो हे जर तर आमी फोकस करूंक गेले जाल्यार हे आमी फुडें व्हरूंक शकता. हितून आमकां जे आमचे जो सेटअप आहा, जो आयज हांवें इंटरेक्शन केलें जस्ट फॉर हाफ एन आवर, आय हॅव अंडरस्टूड दॅट लॉट ऑफ थिंग्स कॅन बी डन फॉर द रुरल गोवा ऑल्सो. आमचे गोंयचे रुरल एरियाक पासून, फॉर द कोस्टल बेल्ट ऑल्सो एज अ ट्युरिझम प्लेस, and we can do outside the state also, जे आमकां तितून आमदनी येवंक शकता. तुमची एक्सपर्टीज आहा ती तुम्ही जाय थंय वापरूंक शकता. See, right now we have got lot of staff आहा. some staff will not get utilized fully because जे गोंयान जे कितले वस्तू आहा तातूंत पळय, PWD executes work. आता आमी GSIDC आहा, आमी एक्झिक्यूट करता. ट्युरिझमूय कन्स्ट्रक्शनाच्या कामाक लागलेले आहा. म्हणजे दे आर ऑल्सो गिविंग टेंडर्स. Plus there is another cell where RDA is also doing work. Panchayats are doing their work within their budget. So Goa being a small state, so we need to have good projects which GSIDC should take up. Good projects. हे सगळे करतले तुमकां. आणि एक्झिस्टिंग जे प्रोजेक्ट्स केल्ले आहा तेचो इन्फ्रास्ट्रक्चर सारको खडबडीत जावन खाला पडोंक पारना. तो इमारत आमी परत हाऊ वी कॅन मेक इट स्टँड अँड गिव इट बॅक टू द पंचायत, लायक वेदर इट इज अंजुना पंचायत आसूं, वेदर इट इज कलंगूट आसूं, वेदर इट इज कांदोलीम आसूं, वेदर इट इज एनी अदर पंचायत, अँड टेल देम यू आर गेटिंग मनी एवरी इयर इन युअर बजेट, यू मेंटेन इट. आता कितें जाल्लें आहा, बांदलेलें आहा आनी कोणूच तेजे मेंटेनन्स करिना. यू लूक एट म्हापसा फिश मार्केट, इट वॉज इन द न्यूज that health department said we will shut it down. So कोणूच पळयना तो. सो कोणे तरी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाची गरज आहा. So like same way happened in Kandolim toilet block. जो ट्युरिझमान कोणाक भाड्याक दिल्लो तो खाली तेजेर ही वॉज मिल्किंग द काव, तेका हेच दिना, जेवणूच दिना. सो तो काबार जालो. STP बीन तेजी सारकी लीक जावन सगळी वायट सँडाचेर कांदोली बिचाचेर तेजो STPचे उदक येताले.
भितर सारको मायकल पिड्ड्यार जाल्लो. तुमचे प्लॅन्स पहिले पण तुमका टाइम खूप कमी आहे. 1 वर्ष 3 महिने किने फुडले So we इलेक्शन will I will try my level best to work within the framework of this time of 12 months to execute as many projects which will be good for the state of Goa, good for the villages, good for the towns and cities. जे कितें इम्पॉर्टंट प्रोजेक्ट्स आहात तेचे फाउंडेशन घालून काम चालू करप आणि म्हाका स्टेटांसून कितें पयशे दिवंक शकता चीफ मिनिस्टर टू एक्झिक्यूट दीस वर्क ऑल्सो इज व्हेरी इम्पॉर्टंट अँड हाऊ वी कॅन ऑल्सो टेक अप आउटसायड वर्क हे इम्पॉर्टंट आहा टू बी सेल्फ सस्टेन. मायकल बाबा खंयचो लिडर आपल्याकडे कसली हे आसली जबाबदारी येयली की तेजो फायदो मातसो आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक कितें तरी गिफ्ट दिवपाक सोदता वा बरें कितें करपाक सोदता तेवूय बी तुवें आतां पर्यंत चिंतून दवरला आसतलें की बाबा कलंगूट अंजुना तुमचो ट्युरिझम बेल्ट आहा ते. माझे मेन काम कितें आसतलें जो इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी गेली 10 वर्सां बांदलेलो तो खंय तरी मातसो हल्लोलो दिसता. कलंगूट प्रॉमिनाद, बागा प्रॉमिनाद हे आता ट्युरिझम डिपार्टमेंटान सांगला पंचायतीक तुम्ही तेजी काळजी घ्या म्हणजे तुम्ही ब्युटिफाय करा तो आणि मेंटेन करा, पेंट करा, क्लीन करा, क्लिनिनेस सगळे तेंच्या हातीन दिला. म्हणजे तेंका तेंच्या नावार करूंक ना. ओनर इज द डिपार्टमेंट ओनली बट तो बरो करप बारीक पयशे म्हणूंक जाय तेका चड नाका. ते हितूनसून हे पयलीं तरी क्लीन करूया. जे एक्झिस्टिंग आमचे कडेन प्रोजेक्ट हा पळय ते जे आधी बांधलेले इतले पयशे खर्च केल्ले 25-25 कोटी खर्च केल्लो बागा प्रॉमिनाद आणि कलंगूट प्रॉमिनादात म्हणून 25 CR म्हणलेले. सो हे जेन्ना इतले पयशे मोडटा तेन्ना कोणे तरी तो मेंटेन करपाक जाय. फोकस ऑन मेंटेनन्स जाता तुमचो. सो आमचो आतां सद्याक ते पयलीं मेंटेन करप आणि मागीर मागीर हँड ओव्हर करप पंचायतीक की हे तुम्ही पेंट करा एव्हरी इयर, हे तुम्ही क्लीन दवरा एव्हरी डे बाय पुटिंग युअर पीपल विथ द ब्रूम विथ द हे करून ते सगळो कचरो एव्हरी डे काडप थिंगासरलो. लोकांक बरी फॅसिलिटी दिवप, टॉयलेट ब्लॉक आसूं, प्रॉमिनाद आसूं, बसपाक आसूं, सिटींग आसूं. म्हणजे हे फायनली दीस वील सेंड अ व्हेरी गुड सिग्नल दॅट गोवा विलेज पंचायत्स and the government and the Department of Tourism is very serious in their business of tourism. They have kept everything clean. So today Kandoli beach promenade paytu sarke clean ha because handover is given to Kandoli Panchayat. They have responsibility that the whole area should be clean. Their toilet block now is given to them. They have used their own money and they have repaired the STP and they have repaired the toilet block inside. They have done a great job. सो अशें जो तर सगळे जाण करूंक लागले जाल्यार गोवा इज अ प्लेस, इट्स अ नॅचरली ब्युटिफूल प्लेस. सो वॉट एवर स्मॉल इन्फ्रास्ट्रक्चर विच इज डन हॅज टू बी मेंटेन. सो हितूनसून आमचो लोकां खातीर जे आमचे मॉर्ग आहा ते कशें रिपेर करप आतां वेदर डिपार्टमेंटाक आमी लेटर करप वा तेंचे कडसून NOC घेवप आनी आमी ती AMC करप आनी ते मॉर्ग चालू करप परत जे बंद पडला एक वर्स जालें. जे लोकांची सुविधा ही व्हेरी इम्पॉर्टंट आहाय. सो डे टू डे कोण फॅमिलीचे भायर पडटा, कोण भायर आसता तेंकां येवचें पडटा आनी ते टायमार ती बॉडी दवरची पडटा. हे सगळे बारीक फॅसिलिटी पूण हे करपाची गरज आहा. तितून भितर आमचो वेदर इट इज फिश मार्केट विथ द कोऑपरेशन ऑफ द म्हापसा म्युनिसिपल काउन्सिल विथ MLA बाब जोशुआ आमचो फ्रेंड. सो तेंकां सगळ्यांक घेवन आमी बार्देसा खातीर कितें करूंक शकता हे हेचेर म्हणजे आउट ऑफ द बॉक्स थिंकिंग युजींग द GSIDC फंड्स हाऊ वी कॅन वर्क फॉर बार्देस. म्हणजे ती एरिया आमकां बार्देजाक लागता. जर तर हे सगळे आमी करूंक शकले जाल्यार लोक खोशी जातले आनी 2027 लोक आमकां म्हणटले यू हॅव डन अ ग्रेट जॉब, वी आर रेडी टू re-elect you back again. मायकल तुम्ही पोर्तुगालाक आसले तेन्ना आईची बॅड न्यूज येयली, सेम टायमार गव्हर्मेंटाचो अनाउन्समेंटूय येयलो. तुम्ही हाऊ यू ओवरकम गुड न्यूज ओवर बॅड न्यूज, कितें इमोशन जातले? आमची मामी 1 म्हयनो हॉस्पिटलान आसली GMC. दे डीड अ व्हेरी गुड जॉब. वी ब्रॉट हर होम. बट तेणें सांगलेलें की she is not very recovering good in very good condition because she could not eat food on her own आणि तिका मातशे ते हितूनसून म्हणजे ते पायपानसून जेवण घालचें पडटलें थ्रू द म्हणजे इन अ इंजेक्शनेबल वे. सो
शी वॉज इन क्वायट अ बॅड सिच्युएशन. ह्या सिच्युएशनान आमी वेडिंगाक गेले पोर्चुगल. ते बॅड न्यूज येयलो आमकां आनी आमी परतून येयले. वॉट आय हॅव सीन ओवर देर इन दोज लास्ट ओनली 4 days is they have kept everything very clean, which we are not seeing in this small state of Goa. गोवा आमची धाकटुली स्टेट आहा. आमी क्लेनलीनेस इज द की. ऑफ सीजन थिंगा पूण इतले ट्युरिस्ट आसले आख्खे तेंची मेन एरिया लिस्बॉन जी आहा ती फूल आसली विथ ट्युरिस्ट. मीन्स ट्युरिस्ट आर रेडी टू कम. म्हणजे युरोपियन ट्युरिस्ट आर रेडी टू कम इवन इन ऑफ सीजन. आय हॅव सीन चायनीज ट्युरिस्ट ओवर देर, आय हॅव सीन जॅपनीज ट्युरिस्ट ओवर देर इन लार्ज नंबर्स. बशींनी भोंवताले म्हणजे क्लेनलीनेस इज द की. सेकंडली तेंचे जे स्ट्रक्चर्स आहा तेंच्यांनी कितें केल्या की जे कोण पेंट करिना ते आपूण पेंट करता. म्हणजे कळ्ळें तुका. आतां तुजे कंपाऊंड वॉल आहा तूं पेंट करिना पण थिंगासरली म्युनिसिपॅलिटी ते पेंट करून घेता अंडर CSR आनी कितें आनी कोणाक कंपनीक करूंक लायता आनी ते बरे कितें डिझायन करता. फायन आर्ट स्टुडंटांक हाडटा आनी तेंकां पेंट इकतो घेवन दिता आनी ते पेंट करता आनी सगळो थिंगा बरयता, क्रेडीट दिता. खंयचे तरी कंपनीचे क्रेडीट ते म्हणजे ह्या कंपनीन हें केलां म्हणटा तुले बरयल्लें आसता थिंगा नांव. So maintained by or sculpted by or something like that. So they have done beautiful thing. The architecture is very old, but government is also taking interest. Government म्हणजे municipal. थिंगासरलो municipal हो इंटरेस्ट घेता की हे सगळे क्लीन आसचे. थिंगा लोक रावन फोटोग्राफ काडटा. फाटल्यान काय ना, सिंपल पेंटिंग्स आहा. So this is what is required to be done in this beautiful state of Goa, where tourists are naturally coming and we need to keep them म्हणजे आमी तेंकां दवरपाक जाय की हे परत परत येवपाक जाय ट्युरिस्ट. हे केन्ना येतले बिकॉज डेस्टिनेशन्स आनीक भरपूर जाल्ले आहा. सो श्रीलंका इज बुमींग. व्हिएतनाम रायट नाव विच वॉज अ वॉर कंट्रीज म्हणजे वॉरान आहली ती बुमींग जाता. आमचे थायलंड म्हणटाले आमी चीप ट्युरिजम बट आयज थिंगा ते हाय एंड ट्युरिजम जावपाक लागला. सो ऑल दोज कंट्रीज मलेशिया, सिंगापूर, Bali, Indonesia, means all these countries are doing very well in terms of tourism. So why Goa cannot do? I'm talking about India and Goa. Goa is a tourist destination, natural tourist destination. It's a beach destination. म्हणून डायरेक्ट लोक हिंगा चार्टर फ्लायटान येता which doesn't go in Mumbai or it doesn't go in elsewhere. So दुसरे टुरिस्ट जे आमकां 2 दिसांक गोंया येता पळय ते येताच म्हणजे ऑल ओव्हर इंडिया दे गो and they come also to Goa. But we want tourists to come directly to Goa, to spend 1 week, 2 weeks in Goa. So if we are looking at this, then we need to take things very seriously. टुरिझमाचो विषय येयलो म्हणून आमचे टुरिझम मेनली तुमच्या बेल्टाक बी इन्सिडेंट खूप जाता. पयरचो बाउन्सराचो त्या इन्सिडेंटाक कशें पळयता ते कशें कंट्रोल करपाक जाय. आयज आमी ते सेम डे मिटींग घेतली. आमी ह्या वर्सा आमची मिटींग जावंक ना की गेल्या वर्सा आमी मुख्यमंत्र्याक सांगलेले की तुवें सगळे PIंक सांगपाक जाय कोस्टल बेल्टाचेर सगळे हॉटेल इंडस्ट्रीचे मॅनेजरांची आनी तेंचे जे मेन इन्चार्ज आहा तेंची मिटींग घेवन तेणी आपल्या स्टाफ जे आहा इवन बीच शॅक, इवन प्रायवेट रेस्टॉरंट और इवन गेस्ट हाऊस हिंका सगळ्यांक हाडून एका कडेन सांगपाची गरज आहा की बाबा यू कॅनॉट टच द ट्युरिस्ट. इवन इफ द ट्युरिस्ट इज ड्रंक क्रिएटिंग रकस यू कॉल द पुलीस 112. or call the numbers given by the police inspector. कोणाचे नंबर आहात तेंका फोन मारून आपय. Bouncer culture will not work in the state. No hitting back. Even if the tourist is coming on your body, you stop him. तू तेका परत मारी नाका. You cannot assault a tourist. It will send a wrong signal. It will send a very bad image of the state of Goa. That the tourists are not safe म्हणून असो एक मेसेज वयतलो. अशें जावचें न्हू म्हणून सगळे PIनी जे कोस्टल बेल्टाचे PI आहात तेंच्यांनी मिटींग आपोवपाची गरज आहा. सगळे शेक ओनर्स, सगळे प्रायवेट रेस्टॉरंट ओनर्स, गेस्ट हाऊस ओनर्स एक जाली एक मिटींग जाली अंजुना. स्ट्रिक्ट वॉर्निंग दिल्ले आहा की तुमचे एस्टॅब्लिशमेंट आमी बंद उडयतले म्हणून. जर तुमचे कोणूच जे हे आहा आमचे स्टाफ आहा ते ट्युरिस्टाक मॅन हँडल करतले बंद उडयतले. इम्पॉसिबल. यू कॅनॉट टच द ट्युरिस्ट. अनेक विषय आता माझ्या घराचो विषय चालू हा. एकेवडे RG सारखी पार्टी म्हणटा माझ्या घराचो फायदो नॉन गोवाना जातलो. काल तेंची फायट जाली ते कन्नडाचे हेजे तेणी तिकेट मागली ZPची. हे भायले येवन तिकेट मागपाक लागले. मागीर घाटीचो विशय येयलो. आयज तेंच्यानी एकामेकाक रिप्लायूय केले. हेजो इम्पॅक्ट इल्लो इलेक्शना कडेन वयता सो दिसता. हेजो गोवन नॉन गोवन फुडलें इलेक्शन बी अशें जावपाचें आसा काय न्ही.
एक तुका हांव शॉर्ट हितून सांगता की आमचो जो गोंयकार आहा तेणे इतलेंच चिंतपाक जाय की गोंय आमच्या हातीन उरपाक जाय म्हणून. हे सगळे पॉलिटिकल ड्रामा जो दुसरो जाता पळय तो, आमी तेंकां दिवचे ना, आमी तेंकां हें करतले, आमी तेंकां तें करतले, हे सगळो ड्रामा. गोंय आमच्या हातीन उरपाक जाय जाल्यार पंचायतूय तुमच्या हातीन आसपाक जाय. आमचे गोंयकाराक तुमी फुडें काडा, हे माझे मत. लामाणी म्हणून सरपंचू जाली तेजेरू ना ते पॉलिटिकल हे सुद्धा ते एंटर करपाक लागले. त्या टायमार त्या लोकांनी तेंकां एलाव केले करपाक ते पळय. आमी सगळ्यांक रिस्पेक्ट दिता. तेंकां थिंगासरलो कोण तरी भायले लोक येयल्या म्हणून तेंकां डिसरिस्पेक्ट करप ना. आमचे लोक आयज लंडन आनी स्विडन आनी वेम्बली आनी सगळ्याक गेल्ले आहा आमचे गोंयकार. तेंकांय थिंगा रिस्पेक्ट आहा, ते रिस्पेक्टान काम करता. ते कंट्रीक चे काम करून ते कंट्रीकूय वयर काडटा. ते म्हणजे दे आर कॉन्ट्रिब्युटींग टू द इकॉनॉमी ऑफ इंग्लंड. So they are staying there. Some are staying in Portugal, some are staying in Canada, some are staying in America. तेंकां आमी कितें म्हणोंक जाता तशें? पण So they are gone in their own. इलेक्शन आवटीन तो विषय व्हरपाचो ना. हे आता कितें आहा, दुसरे स्टेटीचे लोक हिंगा येयल्या पण तेंचे कांयच त्या स्टेटीन आहा. सी वी आर गोवन्स, आवर हार्ट इज इन गोवा. दे आर हॅव्हिंग 2 हाऊसेस. तेंची 2 घरां आहा. एक कर्नाटका आहा, एक गोंय आहा. एक महाराष्ट्र आहा, एक गोंय आहा. एक बेंगलोर हा, एक गोंय आहा. और एक यूपी हा, एक गोंय आहा. तेणी आपले घर सोडूंक ना. ते हिंगा येवन रावल्या फॉर द पर्पज ऑफ एम्प्लॉयमेंट एंड बिझनेस. सम आर डुईंग बिझनेस. फाल्यां हिंगासरलो बिझनेस स्लो जालो, थिंगासोर बिझनेस वाडलो जाल्यार हे हिंगा सोडले सुट्टले सगळे, खाटली पटली घेतले आपले आनी थँक्यू व्हेरी मच म्हणटले. हिंगासरले घर जो तर इकते घेतले ते इकतले आनी ते थिंगा परत वयतले. सो थिंगा ऑपॉर्च्युनिटी ना म्हणून ते गोंयान आहा. आनी गोंयान ऑपॉर्च्युनिटी कोणे दिले तेंकां? आमच्या गोंयकारांनीच दिले. आमच्या गोंयकारांनी तेंकां जागे इकल्या ना. आयक म्हजे पयली जागे इकल्या. जागे इकल्या, तेंकां ओनर केल्या. त्या ओनरांनी थिंगा घर बांदला. तेंकां हाऊस नंबर आमच्याच लोकांनी दिल्या. तेंकां सगळे वस्तू आमी दिल्या. रेशन कार्ड दिला, इलेक्शन कार्ड दिला, आधार कार्ड दिला. आनी आयज आमी रडटा. आमी रडपाक जायना. ते येयले आपल्या फायद्याक. ते पळयता आमी हिंगा धंदो करून आपले पोट कशें भरतले आनी आपली फॅमिली कशी वाडयतले. फाल्यां तेंचो गांव जर तर प्रॉस्पर जालो जाल्यार ते हिंगा कित्याक रावतले? ते आपलो गांव थिंगा शेतीबाडी सोडून हिंगा येयल्ले आहा. आमच्या गोंयकारांनी गोंय आमच्या हातीन धरपाची गरज आहा. आमच्या गोंयकारांनी कशें धरपाय ते? आतां आमी कशे फुडें आहा? सगळे जो तर शाय अवे जावंक लागले. ना आपूण दुबय वचून काम करतलो, कोण म्हणटालो आपूण बेंगलोर वचून काम करतलो, कोण म्हणटालो आपूण कॅनडा वयतलो. कॉन्स्टिट्युएन्सीन सायझेबल नॉन गोवन वोटर आहा म्हणजे सेटल जाल्ले हांगासर. तुमी ते फेस करता आसतले? आमी फेस करता, बट आमी गोंयकाराच्या हातीनूच दवरला न्हू. आमी कोणाच्या हातीन दिवंक ना. एज लॉंग एज वी आर हियर टू लूक आफ्टर आवर कॉन्स्टिट्युएन्सी एंड द स्टेट ऑफ गोवा, वी विल सी आवर इंटरेस्ट फर्स्ट. वी कॅनॉट टेल देम टू. तेंकां आमी धांवडूंक जायना. वी आर इन अ कंट्री ऑफ इंडिया वेर दे हॅव ऑल्सो रायट टू कम एंड वर्क ओवर हियर और लिव ओवर हियर. इफ आय गो टुमॉरो टू मुंबय, थिंगासरल्या लोकांनी म्हाका धांवडूंक जाता ना. थिंगा हांव धंदो करीत. इफ आय टेक अ स्मॉल रेस्टॉरंट ऑन रेंट एंड रन इट, कॅन दे थ्रो मी आउट? नो. आय कॅन ऑल्सो वर्क देयर एंड आय कॅन डू बिझनेस देयर. सो इन मुंबयचे लोक सदांच कितें अभिमानान स्वाभिमानान म्हणटा आमी मुंबयकार. जे थिंगासर भायले लोक येयल्या ते म्हणटा आमी मुंबयकार आनी ते थिंगासर बिझनेस करता. आनी थिंगासरले लोकल लोक थोडे जाण तेंचेर बेजार जाता की हेणी आपलो बिझनेस येयलो म्हणून. सो वी हॅव टू बी व्हेरी कॉम्पिटिटीव इन आवर ओन स्टेट. लायक वी शूड बी इन फोरफ्रंट. भजी आमी काडपाक जाय. भजी तेंकां काडूंक लोकांच्या हातान. आमच्या लोकांन शेतीबाडी आमी करपाक जाय. आमचे लोक जे आहा, लोकल लोक, आमचे गोंयकार, जो तर ते रेस्टॉरंट हिंगा चलोवंक सोदता जाल्यार तेणी आपले मूळ इसरोंक जायना. मूळ तेंचे कितें आसलें आदी शेत तेणी लावपाकूच जाय आनी रेस्टॉरंटूय चलोवपाक जाय. रेस्टॉरंट काडून भाड्याक दिवंक पारना. मागीर आमी कितें म्हणटा, अरे ते भायलो चलयता मरे आनी आमचे गोंयकार खंय गेले? थिंगा आदी बरे हे मेवताले मरे म्हणटा, ऑमलेट रोस मेवतालो, थिंगा बरे शाकोती मेवताली, थिंगा बरो आमचो गोंयचो पुलाव मेवतालो, थिंगा आनीक आमचो गोंयची जेवण मेवताले. ही थोडे इंडियनूय आहले, थिंगा थोडे पोर्तुगेजूय जेवण आहले. पण आता कितें मेवता रे थिंगा? इडली, वडा पाव, डोसा, तल्ले. अरे हे आनी कितें? गेले 2 वर्सां पयलीं ते आहले आनी आतां नाच जाले. खंय गेले ते कोणी केले? आमच्या गोंयकारांनी केले. सो हांव
सदांच आमच्या गोंयकारांक सपोर्ट करता. कोण म्हाका कितेंय उलोव, खूब जाण म्हाजी टिका करता, अरे मायकल हिंगा येयलो हो कॅप्चर करता म्हणून. अरे कॅप्चर आमी करता मरे, गोंयकार मरे आमी करता मरे. तुका जाय तूं कर, तुका कसलो सपोर्ट जाय हांव दिता, गोंयकार. Which Goan wants to do business? I am ready to support. But don't sell it to outsider. जे RGIs म्हणटा, मनोज परब म्हणटा की भायले भायले भायले, इंटेन्शन बरें आहा. हय उलोवपाक. सी हांव दोन गोश्टी उलयता हितून. उलोवपाक इंटेन्शन बरें आहा, करपाक कितले डिफिकल्ट आहा तें हांव जाणा. हांवें आमच्या गोंयकारांक कितले जाणांक हांवें सपोर्ट केला आनी कितके जाणांनी, हांव नांवां कोणाचीच घेयना, कितके जाणांनी धंदे घातले आयज ते लोक जाणा. ते लोक सदांच उलयता की मायकल लोबोन आमचो धंदो घालून दिलो, आमकां हेल्प केले, कसो तरी हेल्प केलो. थ्रू पंचायत केले, थ्रू TCP केले, थ्रू PDA केले, थ्रू आनी खंयचे हितून केले, थ्रू बँक लोन केले, थ्रू गॅरंटर रावलो, आनी कितें केले, खूब भाशेचे आमी हेल्प केले आमच्या लोकलाक वयर सरपाक. म्हाका अभिमान दिसता आमच्या लोकलाक आमी हेल्प केलो पळय तो. आमी बेश्टे तोंडान म्हटले भायल्याक तुमी आमी करूंक दिवचे ना, भायल्याक आमी हें करूंक दिवचे ना, ते तोंडान उलयले. तोंडान उलोवन कांयच जायना. यू हॅव टू प्रॅक्टिकली डू इट. एंड वेन अ लोकल इज डुईंग समथींग यू नीड टू सपोर्ट इट, नो मॅटर वॉट हॅपन्स. तो कोणूय तेका ओपोज केलो, शेजाऱ्यान ओपोज केलो, आनी कोणें ओपोज केलो, ना आमी तेज्या वांगडा रावतले, आमच्या लोकला वांगडा. की तो बांदता, तो आपूण रेस्टॉरंट घालूंक सोदता, आपल्या जाग्यार घालूंक सोदता, तो मातसो वांकडो बसून आसल्यार उपकारता. इलेक्शनाचो मुद्दो आसचो ना म्हणटा तुमी. हांव सांगता तुका, गोंयकार जो तर आमी सारके रावले, आमचे गोंयकार, की ना आमी आमचे हे गोंय गोंयकाराच्या हातीनूच दवरतले. आमी ऑल इन्क्लुझिव्ह म्हणटा. ऑल इन्क्लुझिव्ह म्हणजे कितें, जे लोक भायरसून येयल्ले आहा, जे कोण भायरसून येयल्ले आहा आनी गोंयान रावता आनी ते गोंयचे इकॉनॉमीक ते सपोर्ट करता. तो हुंय धंदो घातला तेणें, आमचो कोणूय आसूं तो लालाजी म्हणून एक आहा, लालाजी आपलो धंदो घातला, तो गोंयचे इकॉनॉमीक सपोर्ट करता, तो पंचायत टॅक्स फारीक करता, तो GST फारीक करता, तो इन्कम टॅक्स इज वेलकम. इफ आय गो टू मुंबय आय कॅन डू इट. So why he cannot come and do it over here? Because our Goan has given him that shop on the rent. He's doing it, no? आमचे गोंयकारांनूच दिले न्हू, आमी चान्स दिलो हिंगा. आता तू पोर्रानूच एक्झाम्पल घे, फॉरगेट कलंगूट एंड कांदिवलीम. पोर्रान आमचे कितके गोंयकारांनी भायल्यांक हें दिल्या, शॉपां दिल्या, कितके जाणे भायल्यांक जागे दिले आनी गव्हर्नमेंट कंट्रोल करू शकना अशें जाता हेका. देर इज नो कंट्रोल ऑन दॅट. वन गुड थिंग वॉट CM has done, I appreciate that agricultural land cannot be sold to an outsider and non-agriculturist. To a non-agriculturist. So that is one good thing, that शेतां तरी फुडले पिणकेक आमकां मेवतली, की शेतां आनीक हें जावचें ना, भायल्याक मेवची ना सेल्लीड करून. आतां कोण तूं जो तर कन्वर्टूय जावपाक, तूं जो तर आतां तूं भायलो मनीस, तूं 2 कोटी दिवन तें शेत इकतें घेवंक सोदता, ओ 1 कोटी दिवंक सोदता, और 80 लाख, 1 कोटी 50 लाख दिवंक सोदता. तुका तूं कितें म्हणटलें, आपल्याक सेल्लीड जाय. सेल्लीड जायना तुजी. कित्याक सेल्लीड जायना? तूं गोंयकार न्हू, तुका हिंगा 25 years जावंक ना, तुजी डॉमिसायल ना हिंगा. सो यू कॅनॉट बाय अ एग्रीकल्चरल लँड. सो तूं नॉर्मल लँड घेवंक गेले जाल्यार थिंगा रेट आयज 40,000 50,000 आहा. पोर्रानूच आमच्या आयज हिंगा रेट 60,000 आहा. 60,000 rupees per square meter in the village of Parra. I am telling you this rate. It's not hidden rate. It is true rate. That Parra rate is gone 60,000. Some internal roads are 40,000. So these are the prices which have shot up. So one good thing, when we spoke to the chief minister, how we are going to see that the agricultural land remains to our Goans for the future, he has done it beautifully. आम्ही तेका आयडिया दिल्लीकारांक परवडटा, ते घेताय बी. ते घेता कसली सनाद लँड, और ते घेता कसली land which is settlement. Those lands they cannot buy. I'm talking about agricultural land. So शेतां आमच्या गोंयकारांक उरची हे सरकारान दवरलेलें आहा. सो हितून कितें आहा, बेश्टे उलयले म्हणून जायना, आमी करून दाखोवचें पडटलें, आमच्या गोंयकाराक सपोर्ट करचो पडटलो. आनी हितून हांवें ऑल इन्क्लुझिव्ह म्हटलां, फुडले इलेक्शन जे आसतले ऑल इन्क्लुझिव्ह. दोज पीपल ऑल्सो हॅव रायट टू वोट. हाऊ आर यू गोइंग टू डिनाय देम दॅट रायट? I want to know. If I am going tomorrow to Delhi and going to stay over there, and I buy a house over there, or I take it on rent and I cancel my card over here and do it in Delhi,
Will the government stop me from voting in Contest. Delhi? नॉट That इवन कॉन्टेस्टू करपाक ते आता गोंयान ही परिस्थिती जाल्ली आहा ते थिंगासरले लोक हिंगा येवन रावल्ले आहा तेणी इलेक्शन काडूय केल्ले आहा सो फ्युचरान आमी आमचे गोंयकारांक कशे सपोर्ट करतले आनी आमचे गोंयकारांक हिंगाच कशे दवरतले आनी तेंकां भायर वचोंक कशे दिवचे ना तेचेर आमी काळजी करपाची गरज आहा. ओके लास्ट तुम्ही इंटरव्यूच्या सुरवातेकूच म्हटलें की आतां ह्या टर्माक मिनिस्ट्री पॉसिबल नासली फुडल्या टर्माक निवडून हाडलेले पळय विश्वास ना तुमकां तुमच्या लोकांचेर निवडून ना ना हाडले जाल्यार म्हणटा. निवडून हाडल्या उपरांतूच मंत्री जातलो हांव. हाडले तेचे जाल्यार पयलीं पळय म्हणून तुमकां ट्रस्ट नाका म्हटलं तितलो. ना ना तशें ना ते हाडले जाल्यार म्हणजे कितें लोकांचेर डिसिजन आसता ते डिसिजन इज ऑन द people will decide whether who is going to be the next MLA of the Kalangood constituency or any constituency in the state of Goa. It is with the people. We may say anything or we may do anything. लोक डिसाइड करता की ह्या मनशाक आमदार करपाचो काय ना. ओके इंटरव्यू आमी आयचे हांगा थांबयता यासले मायकल बाब आनी ते म्हणटात जेंच्यांचे आयज चार्ज घेतला GSIDCचो ते म्हणटात ते GSIDC कॉर्पोरेशन एक कंपनी कशें एक प्रायवेट कमर्शियल कंपनी कशें चलयतले आनी प्रॉफिटानू तिका दवरतले. मायकल बाब तुमी टायम दिलो ह्या स्टुडियोन म्हणून थँक्यू तुमकां. थँक्यू.